आणि ते चिकनाचे जे वेस्ट आसा ते सगळे हांगा उडयतात। हांगा दुसरो सनसडो तयार जाला आणि सनसडो तयार जाल्यान हांगा किडी पडल्यात, एक तरेची दुर्गंधी येता। लोलयें पंचायतीचो वसर्तीत वाठार हो ओल्ड हायवे मात आता नवो सनसडो जावंक लागला। नवो हायवे जाल्ल्याच्यान पोन्नो हायवे कांय मोजकेच लोक वापरतात। ह्या वाठारांत जायतीं बार आनी रेस्टॉरंट्स आसा आनी तांचो चिकनाचो सगळो वेस्ट आसा तो हाडून ते ह्या वाठारांत उडयतात। सीसीटीव्ही नाशिल्ल्यान तांकां मेकळीक मेळ्ळ्या, मात ताचो घाण वास सगळी कडेन पसरला आनी पावसाक लागून हे हळशीक उदक सकयल व्हांवून वता, जाका लागून लोकांक बरोच त्रास जाता अशी लोकांची कागाळ। प्रशासनान हाची दखल घेवची आनी रितसर ती कारवाय करची म्हण लोक मागतात। न्यू ओल्ड हायवे सद्याक इतली हिंगा झाडां जावन अशी पडंग पडली आसा आनी हांगा पळोवंक शकता तुमी फाटल्यान म्हज्या फाटल्यान हांगासर हो कचरो खास करून जे मांस बीस कितें आसा पळय तें हाडून उडयला। जाल्यार आयज आमच्या पंचायत क्षेत्रांत लगभग 40 बार आसा। तशेंच पोल्ट्रीवाले आसा, ते पोल्ट्रीवाले हांगासर पळयल्यार म्हाका दिसता ही पोल्ट्रीची बोटली आसा। जाल्यार हांव पंचायती कडेन एक विनंती करतां, तुमी ताजेर नियंत्रण दवरचें आनी तांकां स्ट्रिक्ट वॉर्निंग दिवचें। तुमचो जो गार्बेज आसा तो ज्या ज्या जाग्यार ज्या थंय तुमी डिस्पोज करचो, हांगासर आनी उडोवची न्ही। आमची पंचायत फक्त वेट गार्बेज कलेक्ट करता, जी ड्राय गार्बेज कलेक्ट करता। वेट गार्बेज आसा ती तुमी तुमची तेजी अरेंजमेंट करची, हांगासर हाडून उडोवची न्ही। कारण हांगा सकयल गांव आसा आनी हेंच तर उदक सकयल गेलें, लोकां बांयी गेले, लोकांक कितले दुयेंस जावंक शकता। ते असली कसली घटना घडची पयलीं हांव पंचायती कडेन विनंती करता, तुमी ताबडतोब हाजेर एक्शन घेवची। काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायती एक वसर्तीर म्हणटात। हो पयलो ओल्ड हायवे आनी ताचे नंतर वयल्यान हायवे गेल्ल्यान हो हायवे जो आसा हो हांगच्यान कचीत लोक वतात। आनीक लोलये पोळे पंचायतीक जवळ जवळ 40 बार आनी रेस्टॉरंट आसात। आनीक काही बार आनी रेस्टॉरंट आसात ते भायले लोक चलयतात, आमचे शेजारी राज्यांतले चलयतात। आनीक ते चिकनाचे जे वेस्ट आसा ते सगळे हांगा उडयतात। कारण हांगा CCTV कॅमेरा बसयल्ले नात, पुलीस बी हाडच्यान चड अशे येनात। आनीक चड अशें जाला कितें की ह्याच्यान कोण येनाशिल्ल्या कारणान हांगा दुसरो सनसडो तयार जाला आनी सनसडो तयार जाल्यान हांगा किडी पडल्यात, एक तरेची दुर्गंधी येता। आनीक ही सकयल देवणी आशिल्ल्या कारणान हांगा जे चिखलाचें उदक, जी दुर्गंधी पसरल्या, जे चिकनाचे वेस्टाचें उदक ते सगळे सकयल गेल्ल्या कारणान सकयल खूब अशा लोकांक मोठ्या प्रमाणात त्रास जाता। आनीक कन्सर्न ऑथॉरिटीन हांगा लक्ष घालपाचें आसा, पुलिसेन सुद्दां हांगा अधून मधून येवन चेक करपा जाय। कारण हांगा कोण तरी वेस्ट हाडून उडयतात, तांकां धरपा जाय, नाल्यार पंचायतीन तरी एक हांगा कॅमेरा लावचो, ना जाल्यार हांगा एक भयंकर रोग जावपाक शकता। आनी तसोच मोठो व्हडलो सनसडो हांगा बी तयार जातलो काय कितें असोय दिसता। ताका लागून पंचायत कन्सर्न ऑथॉरिटीन हांगा लक्ष घालचें आनी जातले बेगीन हें खंय तरी स्टॉप करचें अशें लोकांनी डिमांड केला। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।